बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकं सुमेस्तां. कर्मिलित याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 16 तारीख, सध्याकाळच्या 5व्या हप्त्याचो सोमवार. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 3, ओळी 9-20-4 पर्यंत. कालच्या दिसा आदाम आणि एवेचे पातक ह्याविषयी आम्ही नियाळ केलो आणि ताचे उपरांत कितें घडले आणि पातका वरवीं आमचे ते कितें घडता ह्याविषयी आज देवाचें उतर आमचे लगीं उलयता. कालचे बरीच आजही सेंटेन्स बाय सेंटेन्स एक एकच ओळ घेवन आम्ही नियाळ करूंक प्रयत्न करया. हांव वाचतां. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आणि विचारले, तू खंय आसाय? भोवन आणि भयणीनो, देव सर्व जाणार, ताचे तावून कितेंच लिपलेले ना. ताणेंच आदाव आणि एवेक आणि सगळ्या सृश्टेक रचला जाल्यार तो कित्या तू खंय आसाय म्हूण विचारता? आदाव आणि येव आतां खंय आसात म्हूण देवाक कळीत ना गी, खंडीत कळीत आसा. त्या देखून तू खंय आसाय, तू खंयच्या जाग्यार आसाय म्हणू देव ताचे लागीं लोकेशन विचारतना बघार तू म्हज्या संबंदान खंय आसाय. ह्या दिसांनी आमकां GPS आसा आणि आम्ही सांगता तुझें घर खंय म्हूण म्हाका मॅप धाड, लोकेशन धाड. आमकां मोबायलार लोकेशन धाडूंक जाता हांव खंय आसा म्हूण, आणि त्या मॅपा प्रमाणे गेल्यार आम्ही त्या जाग्यार वचून पावता. हांगासर देव तू खंय आसाय म्हूण विचारचे मुखांतर आदाव लागी लोकेशन मॅप विचारतना बघार देव म्हूण ते आसा तू म्हज्या संबंदांत खंय आसाय. आणि ह्या मुखांतर मुगाळ भाऊन आणि भयणीनो, देव आदावक आपणे केल्ली सूख वळखून घेवंको, देवा लागी बोक्सणें मागोवंको तो एक आपोवणें दिते आसा. भुंयमुखाळ भोवन आनी भयणीनो, हर एक पातक केल्ल्या वेळार आमकां देव असलें एक आपोवणें दिता. आमी जें कितें आदारलां तें वळखोवंको, तें उसारोवंको आणि ताचे तावन बोक्सणे जोडू. आदाव म्हणालो, तू बागेन चलताना तुझो आवाज हांवें आयकलो. तू बागेन चलताना हांवें तुझो आवाज आयकलो. भोवन आणि भयणीनो, कसलो आवाज हो? ते कांय राणांत खोली मस्तासल्ली आणि त्या देखून देव सोलून येताना खोलयेचो आवाज जालो गी? तो आवाज न्ही, तो आवाज न्ही. किर्तन 20:9, ओळी 3-9 पर्यंत देवाचो ताळो कसो गी म्हूण आमकां विवरण दिता. सर्वेस्परसो ताळो उदका वयर गुमता, महिमेचो देव गडगडता. सर्वेस्पर आसा उदकाचे राशीचेर. सर्वेस्परसो ताळो पदवेन गुणगुणता. सर्वेस्परसो ताळो प्रतापान भरला. सर्वेस्परसो ताळो देवदार मोडून उडयता. आनी की वाचून गेलो जाल्यार किर्तनकार देवाच्या ताळ्याक आसची सकत आमकां ते विवरचिता.
म्हणताना देवाच्या त्या एका सावलाक हो भियोन वेता. तितलो सत्यवंतो देवासो ताळो जाऊन आसलो. आणि तो म्हणता, हा विंगो आसलो, देखून हा भियलो आणि लिपलो. तू बागेन चलताना तुझो आवाज हांवें ऐकलो. तो आवाज कितें म्हण आम्ही समजून घेतले. उपरांत आदाव म्हणता, हा विंगो आसलो, देखून हा भियलो आणि लिपलो. भाऊंनी भणीनो, पातक आधारतच या मनशाक आपणें कितें की मीस केला म्हणून कळटा. म्हजें तें कितें की उणें आसा म्हूण ताका कळटा. केवल वस्तूर न्ही, वस्तूर नातलें देखून तो कितें करता, रुखाचे कोले तो शिंवता आनी आपणाच्या पेंटाक तो बांदता. पूण ताच्या की वर्तें कितें की होगडायलां म्हणून ताका समजता. कितें तें? देवाची कृपा. भाऊंनी भयणो, आमी पातक आदारतना देवाची कृपा आमचे थंय आपापींच उणी जाता. त्या देखून तो म्हणटा, हांव विंगो आसुल्लो, म्हजे थंय आतां तुजी कृपा ना, देखून हांव भियलो आनी लिपलो. तेन्ना देवान ताका सवाल केलें, तू विंगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? आरे, थंय आसल्ली आदाम आनी येव मात्र, दुसरी कोणी नातल्ली, मनजाती आसल्ली. आनी मनजातींक तितले राजाव ना, तर तू विंगो आसुल्लो म्हूण तुका कोणें सांगलें? कोण तो तिसरो मनीस थंयसर आसुल्लो? भाऊंनी भयणो, दुसरें कोणय न्ही आदामच्या अंतस्करणान. आदामच्या अंतस्करणान सांगलें, बाबा आदावा, तूं विंगो आसाय, तुजे थंय आतां देवाची कृपा ना. तुका देवान ताच्याच सारक्यान आनी सुरुपायेन रचलेलें आनी आतां ती कृपा तुवें होगडायल्याय. देवान आदावंक आनी येवेक एक स्वतंत्र दिल्ले, फ्री वील. तांकां कितें जाय तें विंचयत आसले. तरीकून आदावन आनी येवेन तें फळ खावंक मुखार वेताना देवान तांकां आडावना. कित्याक तें तांचें चॉयस, ती तांची विंचोवन. अशें विंचोवन करूंक देवान स्वतंत्र दिल्लें. त्या सांगाता एक अंतस्करणी दिल्लें. वैमुगाळ भाऊनो आनी भयणीनो, केदना आमी आमचें स्वतंत्र आमच्या अंतस्करणा विणें वापरताव, तेदाळ आमी पातकान पडताव. म्हाका स्वतंत्र आसा, त्या देखून हांवें कितेंय केल्यार जाता म्हूण केलें जाल्यार आमी आदाव भशेन जाताव. त्या देखून स्वतंत्र उपयोग करच्या पयलें आमचें अंतस्करण आमी विसारजे. जें कितें हांव करूंक वेता तें सारकें गी वा सारकें न्ही? आनी आमी खंडीत जावन सारक्या वाटेन वचना जाल्यार आदावंक सांगून दिल्ले प्रमाणे आमचें अंतस्करण आमकां कांतयतलें. देव मुखार सून विचारता पळया, हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? तूं विंगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? वैमुगाळ भाऊंनी भयणीनो, पातकासो परिणाम पळया, पातकासो परिणाम पळया. आतां आदावंक कळटा की वय हांवें सूख केल्या. तो चिंतलो, आपूण ह्या रुखाचें फळ खावचें मुखांतर बरें कितें वायट कितें म्हाका समजतलें म्हूण. आपूण खंयचें बरें खंयचें वायट म्हूण हांवच निर्धार करता म्हूण तो चिंतालो. पूण आतां ताका समजून घेतलें की हांवेंच निर्धार करचें न्ही, देवाक हांव विरोध जावन सल्ला देखून
हांवें एक पाप आदारला. आतां देव दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी संगतीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. भवन आनी भणिनो, आदावनो देवा लागीं सूख मागयत आसलें. वय देवा, तुवें सांगिल्लें म्हाका त्या रुखाचें फळ खायन जो म्हणून, पूण हांवें आतां केलां, म्हजी सूख जाली, आय एम सॉरी, म्हाका बक्षी. पूण आपणाचें पातक दांकून व्हरचे खातीर, आपूण भाग्यवंत म्हूण पासारचे खातीर आदाव म्हणटा, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तो कोणाक दूर सोदता? एवेक दूर सोदता. आनी एवे मुखांत्र तो कोणाक दूर सोदता? देवाकच दूर सोदता. देवाकच दूर सोदता. तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन. एखाद्या वेळा तुवें म्हाका सांगातीन दिनातले जाल्यार हांव आज अशें करतो नासलें. त्या देखून सूख म्हजी न्ही, सूख तुजी. कितें तुवें म्हाका सांगातीन दिल्ली? पळय मगा भोवन आनी भयणीनो, विधेयपण कल्तेपण दाखोवच्या की आदाव आतां हांकारी जाता आनी आपणाची सूख वळखून घेवच्या की तो देवाकच सुखीदार करता. पातक आदारलेले उपरांत तें सारकें म्हणून सांगचे खातीर आमी अशेंच करता, दुसऱ्यांक बोट दाखयता. भोवन आनी भयणीनो, हांगासर आनी एक विशय आमी समजून घेजे. देव कित्याक दादल्याक विचारता? आतां पयिल्लें पातक केल्लें कोणें, पयिल्लें फळ केल्लें कोणें, तें फळ हाडून दादल्याक दिल्लें कोणें? एवेन. तर देव कित्याक दादल्याक सवाल करता? देवान कित्याक एवेक विचारूंक ना? भोवन आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत सृश्टेच्या रचने विशीं सांगतना एका विवरा प्रमाणें पयिल्लें देवान कोणाक रसल्लें? आदावंक रसल्लें. आनी आदावंक रसल्ले उपरांत देवान म्हणलें, आरे सकड रुखाचें फळ तुमी खावयेत, त्या एका रुखाचें फळ तुवें खावंक ना. त्या दळा येवना तल्ली. त्याच तेकून कोण ना उपरांत आदाव एवेक म्हणटा, ह्या रुखाचें फळ तुवें खावचें मात्र न्ही, तें आपडूंक सयत नजो. त्या देखून काल सोरोप आयिल्ल्या वेळार, देवसार आयिल्ल्या वेळार येव कितें म्हणटा? आमकां त्या रुखाचें फळ खावचें सोड न्हू, तें आपडूंक समेत नजो. आपोडल्यार आमी मरता. देवान म्हणून नातलें तुमी आपडूंक नजो म्हूण. देवान म्हणलें खावंक नजो म्हूण मात्र, कांय आदवान सांगलेलें आसतलें बेस्टावन एवेक. मात्र न्ही, देवान आदावंक रचतले उपरांत सर्व सृश्टेचेर अधिकार दिल्लो. सर्व सृश्टेकाल ताका अधिकार दिल्लो, ताका लिडर केल्लो. पूण आज हो आदाव आपणाची ड्युटी पाळचे थंय तो सोलवला. एव ताच्या हाताखाल आसली आनी एवेक ताणें सांबाळीचें आसलें. मात्र न्ही, एव ह्या सैताला लागीं पट्टांगा मारतना, तांचे मदें संभाशण जाताना एवेक ताणें ओडून हाडीचें आसलें. नांतर त्या सोरपाक ताणें जिवेशी मारीचें आसलें. एवेसो तो निजाकी मोग करता जाल्यार अशें ताणें करीचें आसलें. तसो प्राण सोडता म्हूण आसरी ताणें सैताना सांगता, देवसार सांगता झगडें करी येता आसलें. जेजो म्हणटा पळया, आपणाच्या इश्टा पासो तूं दीव जीव जीव दिवच्या की वरतो मोग दुसरो ना. त्या देखून आदाव आपणाची जबाबदारी पाळच्यांत सुकला. एक कुटुंबाचो वडील जावन, एक दादलो जावन ताणें ताची जबाबदारी पाळूना. त्या देखून देव येवन पयलें आदावाक सवाल करता, एवेक न्ही, आदावाक. आतां देव कोणा लागीं आयलो? एवे लागीं आयलो. पळया, सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? हें तुवें कित्याक केलें?
स्त्रियेन जाप दिली, सोरपान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें. भाऊनो आणि बहिणीनो, आदामक देवान सांगले येऊनच्याके पहिले तुवें सकट रुखाचे फळ खावयेत, या एका रुखाचे फळ खाय नजो म्हणून. आणि आदामन एवेक बेस्टायले, अळे हे रुखाचे फळ खावचे मात्र न्ही, ते आपडूंक समेत नजो, आपडले जाल्यार आम्ही मरताव म्हणून. तितले बेस्टायले उपरांती येव कितें करता, सोरपाचे उतर आयकता. आपणाच्या दादल्याक विदेय जाऊच्या की ही स्त्री देवसाराचे आयकता. आपणाच्या दादल्याक विंसच्या की देवसाराक ही स्त्री विंसता. एका रितीन प्रोद्वार आदारता. पुढे मग भाऊन आणि बहिणो, आमचो बायबल संबंधा विशयंत, कावनेंट, एक संबंद. संबंद म्हळ्यार एकुटमासो संबंद. आतां आसलें कुटाम कोणाचें, आदाव आनी येवेचें, आनी त्या कुटमासो वडयल कोण, देव. आनी आतां येवेन आनी आदावन आपणाच्या कुटुंबाच्या वडिलाचें म्हणजे देवाचे उतर आयकोवच्या की सैतानाचे उतर आयकोंक ती केली. दोघांनी देवाचो सल्लो मोडला. एवेक जाल्यार हांगासर राहू कसासुल्लो, वय तुवें काय नजो म्हूण सांगिल्ले, मात्र न्ही म्हज्या दादल्यान सयत म्हाका जागयल्लें, वॉर्निंग दिल्ले, पूण हांवें केलां, म्हजी सूख जाली म्हाका बक्षी म्हूण. पूण येव आपणाची सूख वळखोवन घेना, आदावन येवेक दुरसलें आनी आतां येव सोरपाक दुरसता. आतां हांगासर पळया, तवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर जनवरां आनी मन जाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं, तुज्या पोटाचेर तूं सोरतलोय आनी सगळे तुज्या जिवितांत तूं धूळ खातलोय. पळया, आदाम ताणें सवाल केले, तुवें कितें केलें, तूं विणगो आसा म्हूण तुका कोणें सांगिल्लें, तुवें हांवें आडभरलेल्या रुखाचें फळ केलें गी. देवान ताचे तावन जाप विचारली. उपरांत देवान स्त्री लागीं सवाल केलें, तुवें कित्याक अशें केलें. पूण सोरपा लागीं देवान विचारूं ना, सोरपा तुवें कित्याक एवेक नाडलें म्हूण. बगार तो कितेंच सवाल करनासतना तो सीदा सोरपाक देवसाराक शिक्षा दिता. पळय मगाळ भोवन न्ही बहिणो, केदना आमी पातका लागीं आर्ग्युमेंट करूंक वेता तेन्ना आमी सोलवता. त्या देखून देव सीदा सैताना लागीं कितेंच चर्चे करिनासतना सीदा ताका शिक्षा दिता. भोवन न्ही बहिणो, केदना आमकां ताळणी येता पळया, ती आमी सुरवेरच मोडीचे, सुरवेरच म्हणजे ना तर वाडोवंक सोडली जाल्यार बेंदरा भाशेन ती वाडता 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 आनी आखरेक आमकांच नाश करता. त्या देखून देव हांगासर सैताना लागीं कितेंच चर्चे करूंक वचना. आमी आंगडे गेल्यार चर्चे कर्न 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 100 रुपयांची वस्तू 50 रुपयांक हाडटा, पूण हांगासर तशें ना. सीदा देव ह्या सैतानाक शिक्षा दिता. इवल इज रिजेक्टेड आवट रायट. आतां देव म्हणटा, तुवें अशें केलें देखून सर्व जनवर आनी मन जाती मदें तो शिराप पडलेलो जावं. कालचे दिसा आमच्या वाचपांत कितें म्हण आयकल्लें, सर्व मन जाती प्रास तो भोव हुशार आसलो. सोरोप येदोळ म्हणसर सर्व मन जाती प्रास बारी हुशार आसलो. पूण आतां कितें जालें पळया, हुशार आसलो खंय गेलो, सर्व मन जाती आनी जानवरां मदें तूं शिराप पडलेलो जावं.
पळे मगळ भवन निबडिनो केद नामी पातक आधारताव आमका आसचे ते मट आमचे स्टेटस आमचो गौरव आम्ही होगडावून घेताव. भोव हुशार आसुल्लो हो सोरोपो आता सकडा मुखार ताणें पोट वडणू वसोचे आनी कितें ताणें खायचे. सगळ्या जिवितांत तूं दूळ खातोलय. दूळ खावचें म्हळ्यार कितें, तूं अधीन जावन आसतलोय. हर एकल्यांच्या अधीन तूं आसतलोय. सबमिशन दुळू, सबमिशन, साइन ऑफ सबमिशन. आणि उपरांत तो म्हणता पळया, तुझे आणि स्त्रिये मध्ये, तुझे संतती आणि तिचे संतती मध्ये दुस्मान काय हांव घालतलो आणि तिची संतत तुझे मस्तक चेंचतली आणि तू तिचे खोटेक कोंस मारतलोय. भवन आणि बणिनो हांगसर उगडापण ग्रंथांत कितें घडता ताची एक सावळी आसा. म्हणजे जेजू अनेका एवे मुखांत्र मोरये मुखांत्र जल्मून येवचो ह्या सैतानाचे मस्तक चेंचता आणि देव म्हणटा तिचे कोटे कोण मारतलोय. कोण जेजूचो पाटलाव करता तांकां सदांच कोण मारूंक हो सैतान तयार आसा. म्हणजे आमकां ताळणेंत ओडूंक, आमकां जेजू तावन पयस करूंक हो केदाळय तयार आसा. पूण कोण जेजूचेर सतमानता, जेजूक आपणासो मेस्साय जावन घेता, तांचेर देवाचे आशिर्वाद आसतले. मात्र न्हय तसले जेजूच्या सक्तीन हाचे मस्तक चेंचतले. देवू सैताना लागीं कितेंच चर्चा करूंक वसना, ताका सीदा शिराप देवन थंय तावन ताका धाडटा. आतां उपरांत पळया, स्त्रियेक ताणें म्हणे तुज्या गर्भेस्तपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो, दुखीन तूं भुरग्यांक प्रसूत जातले, पूण तुज्या दादल्याक तूं अत्रेकतले आनी तुजो तो तुजेर अधिकार चलयतलो. भाऊ आनी भयणो आदावान येवेक देवान रचलेले उपरांत कितें म्हणलें, वाडा सडा आनी संसार बरा. वाडा सडा आनी संसार बरा आनी अशें संसार भरचें काम वा भुरग्यांक जल्माक हाडचें काम येदोळ म्हणसर संतोशाचें आनी सुलाबायेचें आसलें. पूण पातका वरवीं कितें जालें, तुज्या गर्भेस्तपणाचे कश्ट वाडतले, दुखीन तूं भुरग्यांक प्रसूत जातली. ही दूख कशें कितें म्हणू हांवें तुमकां सांगचें म्हणना. स्त्रियांक तसो अनुभव आसा आनी एका बुका प्रमाणें स्त्रियेक आसले तितली दूख खंयच्याय मनजातींक आसना. काय प्रत्येक जावन बाळाक प्रसूत जाताना आनी स्त्री दाखोवची तितली दूख हेर खंयचीय मनजात दाखयना. काय आनी देवान म्हळें, तुज्या दादल्याक तूं अत्रेकतली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो. म्हणजे एक स्त्री आपणाच्या दादल्या खातीर अत्रेकता, त्या दादल्या तावन मोग, त्या दादल्या तावन भद्रती, त्या दादल्या तावन सुख संतोश ती आशेता. पूण दादलो त्या स्त्रियेक तिणें आशिल्ल्या प्रमाणें सुख दिवंक शकना. कित्याक पातकाचो परिणाम, कित्याक त्या स्त्रियेन ह्या दादल्याक नाडल्लें. हो पातकाचो परिणाम मोगाळ भोवन निबणिनो आनी आजून आमी अनभोग करनासांव. तर आमच्या कुटुंबांनी बरे दादले नात गी, आमच्या कुटुंबांनी बऱ्यो स्त्रियो नात गी, खंडीत आसात. आपणे आशेवच्या प्रमाणें दादल्या तावन तांकां मोग मेळटा. पूण केदना दादलो आनी स्त्री जेजूच्या सांगातपणान आसल्या वेळार ह्या सैतानाच्यो सर्व वडण्यो आनी वंदवण्यो तांणी कोनशाक लोटल्ल्या वेळार तीं बऱ्यान जियोंक सोदतात. पूण केदोळ पर्यंत एक दादलो वा एक स्त्री पातकाच्या बंदडेंत आसा तेदना स्त्रियेन आशिल्लो मोग दादल्या तावन मेळना आनी दादलोय स्त्रियेक पातयेवंक
कष्ट मारतात ताका आणि त्या देखून तो किती करता तिचेर अधिकार चलयता तिका आपणाच्या मुठी भितर दवरूंक प्रयत्न करता. देवान आदावान येवेक समासम समरसलेले जाल्यार आता पातक वरवीं कितें करता दादलो स्त्रियेक आपणाच्या मुठी भितर दवरूंक आपणें सांगलेले बरी तिणें आयकजे आपणाची ती सांगातीण न्हय बगार आपणाची साकर न अशें चलयता कित्या वरवीं पातका वरवीं. आनी येदोळू आमचे थंय तसलें पातक आसा जाल्यार आजून तसलो मनोभव मुखारसून व्हरता. आतां दादल्याक सोरपाक देवान सीदा शिराप घालो एवेकी देवान सीदा शिराप दिलो. आतां दादल्याक पळया दादल्याक ताणें म्हणलें तुजे स्त्रियेचें उतर आयकून हांवें आडवरलेल्या रुखाचें तुवें फळ केलें देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडो. पळया हांगासर आदावंक तो डिरेक्ट शिराप दिना सोरपाक ताणें सीदा शिराप दिल्लो एवेक ताणें सीदा शिराप दिल्लो पूण आदावंक सीदा शिराप ना इनडिरेक्ट शिराप ताका कसलेच कश्ट ना. पूण कितें करता देव तुका लेगून भुंयचेर शिराप पडूं आदावचेर शिराप न्हय बगार कोणाचेर भुंयचेर शिराप त्या देखून हांवें म्हळें इनडायरेक्ट शिराप सगळ्या तुज्या जिवितांत कश्ट वांवटीन भूंय वचून तुवें पोट भरतलोय ती भूंय तुका कांटे कुंटे उत्पन्न करतली आनी शेतांतली झडां तूं खातोलय धरणेंतलो तुका काडुल्लो देखून धरणीक तूं पाटें वसासर कोपल असो घाम व्हरोवन तुजें पोट भरतलोय वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय. पुढे म्हाका पवन आनी भयणो आदावंक सीदा शिराप दिना बगार भूंयक शिराप दिता येदूळ म्हणसर कसलोच वावर करनासतना कश्ट काडनासतना आदावंक आपणाचें पोट भरूंक जातालें पूण आतां तितल्या सुला भायर ताका खावंक मेळचें ना भुंयंत कांटे कुंटे उत्पन्न जातली आनी आतां ते कांटे कुंटे ताणें काडिजे कश्ट काडिजे ताणें गोळजे ताणें खोंडिजे ताणें कोसिजे वावंट काडिजे आनी उपरांत मात्र ताका खावंक मेळटलें. पळया कश्ट ताणें काडिजे आनी अखरेक म्हणटा धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय पातका वरवीं मरण आयिल्लें येदोळूच तो पातका वरवीं अत्मीक रितीन मेल्लो ताणें जिवीत दिवच्या रुखांत आवन आपणाकच कातरणें घेतलेलें आनी एक फांटो रुखांत आवन कातरलें जाल्यार कितें जाता ताका सखत रुखाच्या मुळांत आवन पाळांत आवन येना तो सुकता आनी मरता. तशेंच जालें आदावची गत. अकरेचें पेरां मनशान आपले बायलेक येव म्हूण नांव दिलें. पयलें आदावन कितें नांव दिल्लें नांव तिचें नारी तेदना आदावन तिका नांव दिल्लें नांव तिचें नारी हाडाची हाड आनी म्हज्या मासाचें मास. आतां ताणें कितें नांव दिलें आपले बायलेक येव म्हूण नांव दिलें कित्याक जी येतिल्या सर्वांची ती मूळ आवय. भोवनुनी भयणीनो नांव बदल्लें फाटल्या दिसांनी थोड्या गांवच्या चीफ मिनिस्टरान थंयच्या सिटींची नांवां बदलिल्लीं आमी आयकलां वगी न्ही पूण हांगासर नांव बदलिलें बायबलांत नांव बदलूचें म्हळ्यार एका व्यक्तीचें जिवितासो दिश्टावत्सो बदलूचो. अब्राम आसलो अब्राहाम जालो सावल आसलो पावल जालो तांचें जिवीत बदल्लें आनी हांगासर आतां नारी आसली एव जाली तिच्या जिवितासो दिश्टावो बदललो. सर्वेस्परा देवान मनशाक आनी ताचे बायलेक सामड्याची मुस्तायकी करून न्हेसयली ती विणगी आसली पूण देवान तांकां सांडून घालूं ना कितले म्हणून सर ते खोले न्हेसतली खोले सुकोवन वेतात त्या देखून देवान कितें केलें सामड्याची मुस्तायकी न्हेसयली. भाऊ आनी भयणीनो खंय थावन मेळ्ळें देवाक सामडें स्किन देवाक सामडें मेळचें जाल्यार ताणें एका मनजातीक जिवेशी मारिची जिवेशी मारल्यार मात्र मनजातीची खात मेळटा सामडें मेळटा. भाऊ आनी भयणीनो आमची
लज दांपोवचे खातीर, आमकां पत्कातावन रातचे खातीर देवान आपणाच्या इतल्याच पुताची बली भेटयली. त्या देखून देवाची शेळी संसारचे पाप करता ती. पळया हंगसरच देवान आमकां सोडवण बसयली. उपरांत सर्वेस्परा देवान म्हळे, आपले मनीस आतां बरे वायट समजून आमचे सारको जाला. जिविताच्या रुखाच्या फळाकी तो हात घालीत आनी ते खावून सस्नाक जियेत, तशें घडूंक नजो. देखून देवान ताका येदेनाच्या बागेंतलो भायर घालो आनी जेर जे धरणीसो ताका रोसलो तीच धरण वसोंक ताका धाडलो. मनशाक असो देवान भायर घालो आनी जिविताच्या रुखा सरशी कोणेय वसनाशे येदेनाच्या बागेचे उदेंतीक केरुबिमांक आनी सर्व कुशीन गुंता तसली जळच्या उज्याची तालवार दवरली. भाऊन आनी भयणो, येदेनाच्या बागेंत दोन रूख आसले, एक जिविताचो रूख आनी आडवरलेल्या फळाचो रूख. आतां देव कितें म्हणटा, आतां हाका ह्या तोटान दवरल्यार जायना, हाका भायर घालिजे. कित्याक म्हळ्यार हो वसोन त्या जिविताच्या रुखांतलीं फळां घेतलो, तशें जायनजो. हाचो अर्थ कितें मोगाळ भोवन आनी भयणो, आमी पातक केलां वयी, आमी देवा विरोध गेल्यां वयी, आनी आतां आमी जावन देवाचें बोक्साणें जोडूंक जायना. वय आमी बोक्साणें मागयेत, पूण तें बोक्साणें दिवचें कोणें, देवान. त्या देखून आमी वयरपोंदा केल्यारय सर्ग आमच्यान जोडूंक जायना. आमी जावन वचून जिविताच्या रुखाचीं फळां घेवंक जायना. देवान आमकां दिल्ले शिवाय ते आमकां जोडूंक जायना. देवान आमकां तें बाग दिल्लें, पूण पातका वरवीं आमी तें होगडायलां, पूण आजून देव ताचीं दारां उक्ती दवरता, प्रत्येक जावन सक्रामेंता वरवीं आनी सक्रामेंता वरवीं प्रत्येक जावन कुंभसराच्या सक्रामेंता वरवीं आमी जिविताचीं फळां पोरत्यान सेवंक साद्य आसा. कितलीं अपुरुपायचीं लिसवां मोगाळ भोवन आनी भयणो हांगासर आमकां दिल्यान पळया. अक्रेक एक मोटवो नियाळ कितें म्हळ्यार, आदाव आनी एव आपणें केल्लें सूख वळखोंक ती मुखार सरली नान. हांकार तांणी दाखयलो, आपणाच्या सुखीक दुसऱ्यांक तांणी सुखीदार केलें आनी अशें देवाच्या शिक्षेक ती फावो जाली. भोवन आनी भयणो, आमकां पातकाची माफी जाय जाल्यार जिवीत आमी जोडीचें जाल्यार जाकोबाक बरयल्ल्या पत्रांत तो आमकां म्हणटा, तुमचीं पातकां एकामेकाक उसारन सांगा. तुमचीं पातकां एकामेकाक उसारन सांगा. आनी कोण तो एकामेक म्हळ्यार, थंयसर त्याच पत्रांत तो म्हणटा पळया, तुमचे मदें कोणीय पिडेस्त आसा, पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडूं. ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोमयाच्या नांवान ताका तेल माखूं. मालगडो प्रेस्बिटर म्हळ्यार कोण, त्या मालगड्यांतावन येता शब्द प्रिस्ट म्हणजे याजक. त्या काळार याजकांक मालगडे म्हणटाले, प्रेस्बिटर म्हणटाले. आनी आतां कितें गरजे म्हणटा जाकोबू, तुमचे मदें कोणीय पिडेस्त आसा. पिडेस्त म्हळ्यार न्हय मात्र कुडीन, कित्याक पातक आमकां पिडेस्त करता. त्या देखून जाकोब म्हणटा, तुमचे मदें कोणीय पातक केल्लो आसा जाल्यार पवित्र सभेच्या मालगड्यांक याजकांक तो आपोवंक धाडूं. ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोमयाच्या नांवान ताका तेल माखूं. भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरो करतलें आनी सोमी ताका पोरत्यान भलायकी दितली. आदारलेलीं खंयचीय पातकां तीं जावं, तीं ताका बोक्सतलीं. भोवन आनी भयणो, आमी पातकाचें बोक्साणें जोडूंक, पोरत्यान जिविताचीं फळां जोडूंक ही जावन आसा वाट देवान दिल्ली. आनी पातकांचें बोक्साणें दिवचो अधिकार जेजून याजकांक दिला. सर्गाक सोडून वेच्या पयलें पवित्रत्म तांचेर ताणें मागोवन सांगलेलें आसा, घेया पवित्र अत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बोक्सतात तीं बोक्सतलीं, कोणाचीं बोक्सिनांत तीं तशेंच उरतलीं.
तर मग भाऊन आणि बहिणीनो, आमची सुख आम्ही ओळखून घेऊया. हर एक पातक आम्ही असा तसे ते सांगूक असा, आणि ती पातकां कशी घडली कारण किती म्हणून आम्ही समजूक असा, मात्र नाही तसे आधारेन असे आम्ही सत्राय घेऊक असा. असले आपणे आज या पवित्र पुस्तकाच्या वाचपाद्वारे आमका मेळटा. कितले आप्रुबायची लिसावां परत्यान आम्ही हाचेर नियाळ करया, आणि जे कितें देवान आमका सांगला ते आमच्या जिवितान पाळूंक प्रयत्न करया. भोवन आणि बहिणीनो, आयच्या बायबल डायरेर आम्ही पळोवचे प्रमाणे दुलसीन डिसोजा हांगलोर कुंदापूर देवान तावन जोडलेल्या सर्व आशीर्वादा खातीर अर्गां दिता, आणि तिच्या सांगाता आम्ही मेळया. तशेंच आज सायमन जे मास्करेनस बिजय मंगळुरू देवादीन जाल्लो दीस, सर्वीस पोर देव ताका सस्नेक विशय फावो करून दी. पोरच्या दिसा काश्मीरांत आतंकवादीन सैनिकांचेर धाड घालन सुमार 50 तितलो लोक मेलो. आमचे सैनिक आमकां राखचे आमच्या देशा खातीर तांणी आपणसो प्राण होगडायलो, मात्र न्हय जायते जण कोस्टून आसात. बसार ते पोयन करता आसतना आतंकवादीन एका कारार येवन बॉम्ब पुटयलो आणि ते मेले. आमचोच कर्नाटकाचो एकलो आसा, 6 महिने आदी काजर जाऊन तो गेल्लो, आणि आज त्याच्या बायलेन त्याचे मोडे मात्र पळयचे पडला. कसलें दूख ह्या सैनिका पासून आम्ही मागया. आणि आज सोनवार मुगाळ पवन आणि बडिनो मोरियेमायेक समर्पिल्लो दीस, कार्मेल मायेचो उडास काढून सांगता मागया. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रिये भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुज्या कुसीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पपयां खातीर विनती कर आतां आणि आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. तुमकां असलोच अपुरबायेचो नियाळ हर एका दिसा जोडूंक जाय जाल्यार, जे कोण तुमकां धाडटात ते वेळार धाडिनात जाल्यार, तुमी तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सॅप करचें. हांव तुमकां आदल्या दिसा राती हो ऑडियो धाडून दितलो. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कार्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229 ह्या नंबराक तुमचें नांव आनी गांव वॉट्सॅप करा. फाल्यां मेळटा. देव बरें करूं.